आज ही पहिली प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही घेतात की आमच्याकडे आज एक नवीन कॅन्डिडेट उत्तम प्रभाकर पार्सेकर यांनी इच्छा व्यक्त केली की पेडणेकरांच्या उदरगतीक लागून त्याच्याचबरोबर त्यांची जी सेवा करपाक जाय ती कमी खंय तरी पडल्या आसता ती फुडें व्हरप हे ध्येय धरून तरी इलेक्शनाक रावपाचें तरी ध्येय दाखयला. त्यांच्या बद्दल स्वताची जर त्यांची इंट्रोडक्शन म्हणजे त्यांची ओळख करपाचें ते रिटायर्ड प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर PW. त्यांच्या हाताखाली शेकड्यांनी इंजिनियरांनी काम केले. खूपशे सरकारातर्फे खूपशे त्यांच्याकडे डेव्हलपमेंट बी झाले. त्याच्यात नंतर त्यांना स्वतः बद्दल एक कळकळ हा लोकां खातीर की आपण हे गरिबातले गरीब लोक ज्यांना खरीच कितें तरी कामाची गरज आसा त्यांच्या खातीर तरी करची, तरी कितें तरी त्यांच्या खातीर करची ही त्याची इच्छा. त्यामुळे तो आता इलेक्शनाक रावन पेडणेकरांची सेवा करपाची आणि पूर्ण पेडणे तालुक्याची उदरगत करपाची ही त्याची मानस आसा. तशेंच हे सुरू करच्या पयलीं तांच्यांनी अशें ठरयलां की आमी एक ट्रस्ट सुरू करतले. ट्रस्टा तर्फे हे सगळे उदरगतीची कामां जातली आणि त्याच्या नंतर तेंच्यांनी बाकीचे जे कितें प्रोग्राम करपाचे, स्पोर्ट्स, भुरग्यांक कितें तरी युनिफॉर्म, बाकीचे जे कितें करपाचें आहा ते समाज कल्याणा खातीर आसतले हे तेंची करपाची फुडें इच्छा तेंची तयार इच्छा दवरलेली. आता आमच्या समोर हा गोपाळ पार्सेकर हे ट्रस्टाचे मेंबर आसतले. ट्रस्टाचे चेअरमॅन उत्तम प्रभाकर पार्सेकर आसतले. ट्रस्टाचे ट्रेजरर खजिनदार गुरुदास पातळे आसतले. त्या ट्रस्टाचे सेक्रेटरी राजन पार्सेकर आसतले. अशी आमची ही एक कमिटी करून आणि तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे पेडण्याची उदरगत करपाची ही एक त्यांची मानस आहे. उत्तम पार्सेकर तुमचे जे प्रिंट आनी प्रेस मिडियाचे तुमचे सांगाती आमच्या मुखार आसा आज तुका मोडीत येवपाक म्हाका दिसलें की पेडण्या उदरगतीची एक संद आमचे कडेन येयल्ली आसा ती करपाची आनी त्या खातीर आमी पेडणे सेवा हो एक ट्रस्ट एस्टाब्लीश केला आनी त्याच्या तर्फे आमी वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा ते राबयतले. आता त्या कार्यक्रमाक एड्युकेशन आसूंक शकता, कल्चरल हे आसूंक शकता, स्पोर्ट्स आसूंक शकता, हेल्थ आसूंक शकता. तशेंच बाकीच्या लोकांक जो हात दिवपाचो पडटा उदरगती कडेन व्हरपाक ते करपाची आमची इच्छा आसा. आतां हे करतना आमकां दिसता की ग्रावंडार कितल्योश्योच डिफिकल्टी आमचे पेडणेवासी फेस करता. सो तांकां तो हात दिवन तांकां मुखार व्हरपाचें आमचें एक संकल्पना आसा ती मुखार व्हरपाची आनी ती पेडणेकरांनी ताचो पुरेपूर ताचो यूज करून घेवन फुडें ती व्हरपाची गरज आसा. आतां म्हाज्या बद्दल सांगपाचें जाल्यार हांव उत्तम पार्सेकर ताणें सन 1985 डिग्री घेतली सिवील इंजिनियरिंगाक आनी ती तेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ली. तेन्ना 3 कॉलेजी बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ल्यो आनी त्या वेळार हांव गोल्ड मेडलिस्ट आशिल्लो. 2018-19 हांवें MTech केलें. तसोच हांवें PhD खातीर एक प्रबंध गोवा युनिवर्सिटीक सबमीट केल्लो आसा. ताचो फक्त एक डिफेन्स उरलेलो आसा. सो शिक्षण आनी विद्यार्थी रावप हें म्हाजें ध्येय उरलां सुरवाती पासून. हांवें जवळ जवळ 40 वर्सां गव्हर्मेंटान काम केलें एक जनसेवक म्हणून आनी ती जनतेची सेवा तशीच फुडें व्हरपाची संदी म्हाज्या हाता कडेन आयिल्ली आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की ज्या रुटांचें नांव वयर आयलां ह्या पेडण्या म्हालाक जे म्हाजें पार्सेकर हें नांव लागलेलें आसा तांच्या खातीर पेडण्या म्हाला खातीर कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसता आनी जनसेवा करची आनी ह्या खातीरच हांव आतां मुखार सरलेलो आसा. जी पेडणे सेवा म्हणटा आनी पेडणेची उदरगत आनी मांद्रेची उदरगत हितून कितें हे आहा तेंचेशी आनी तुमचेशी काय लिंक आहा? मांद्रे उदरगत संस्था म्हणून एक आमदार जी दारुलकर हेंची आसा. पेडणे उदरगत ही पेडण्या पुरती मर्यादीत आसतली. पेडणे तेचो आनी हेचो काय संबंध ना. ताचो संबंध आतां पर्यंत कांय ना.
आतापर्यंत करपाक टायम हो लागना म्हणजे त्या ह्या योग्य वेळेर भितर सरप योग्य वेळेर भायर सरप अशें नासता. सो हांव पयलीं सांगल्या प्रमाणे हांव एक जनसेवक म्हणून 40 वर्सांनी काम केल्लें आसा आनी तेच सेवेक जे हांवें भूतकाळांत केलां तेंच हांव फुडल्या वर्तमानांत आनी भविश्यकाळांत करूंक सोदतां. सो ती सेवा म्हाजी फुडें चालू उरतली. सर तुमकां अशें दिसना इलेक्शन ना खंयच्याच जर तुवें जिद्दीन काम केलें जाल्यार खुबश्यो गजाली करूंक शकता. म्हणजे तुम्ही येता ती विधानसभा बीत लडोवपाचो कितें विचार आसा? तसो विचार सद्या म्हाका पेडणे वासे खातीर कितें तरी काम करपाचें आसा आनी तेज्या मुखार जर दिसलें लोकांक की हो आमकां फुडाराक व्हरूंक शकता जाल्यार अवश्य तेजेर विचार करूंक जाता. तुमच्या पार्टीचे लेवलीचेर किंवा इंडिपेंडंट पार्टी आतां हें कांय ना बट जनसेवा हो मुख्य हेतू आसा. आता तुम्ही पेडणे सेवा ह्या ट्रस्ट मार्फत वेगवेगळे उपक्रम राबयतले. प्राधान्यक्रम काय आसतलो तुमचो पेडणे खातीर मतदारसंघा खातीर? म्हाका दिसता पेडणे जे आसा तातूंत शैक्षणीक मळार तशेंच आरोग्याच्या मळार आनी पेडणे हे कल्चरली सांस्कृतीक जी खाण आसा आनी तांच्या खातीर नवीन भुरगे जे आसा तांच्या खातीर कितें तरी उपक्रम करपाचे. तशेंच आतां जेन्ना भुरगे एज्युकेशन घेवन जेन्ना ते 10वी-12वी पास जाता तांकां फुडें गायडन्स नासता ते कशे फुडें वयतले. सगळेच कितें इंजिनियर डॉक्टर जावंक शकना. सो तांकां स्वताच्या बळाचेर अशे प्रोफेशनल तांचें स्किलींग करप हो एक तातूंतलो उपक्रम आसता. बोर्डाच्या 10वीच्या 12 की अशे जे भुरगे आसा हांव ह्याच महालांतलो जरी आमचे टेम्पररी रावप दुसऱ्या जाग्यार जालें पण जे टॅलंट आसा शैक्षणीक मळाचेर ताका फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी तांकां योग्य तरेन गायड करपाची गरज आसा. आनी अशा भुरग्यां खातीर उपक्रम आमचो आसतलो की तांच्यांनी फ्युचराक कितें करचें तांच्या टॅलंटानुसार. आता सर विषय एक आहा जाणा मोपा विमानतळ जाला, आयुष हॉस्पिटल जालां, लोकांचे भरपूर जमनी गेल्या, तांकां मोबदलो अजून काय मेळोंक ना, कसले सरकारी नोकऱ्यो थंय ना. तेचे खातीर तुमचे भविश्यान कितें आसूंक शकता प्रयत्न? पेडणे सेवा तर्फे आमी एक हेल्प डेस्क म्हणजे मदत केंद्र हांगा उबारूंक सोदता. ताचेर जे पेडणेवासींक दिसता तांचे वेरियस म्हणजे तांचे सर्टिफिकेट्स, कास्ट सर्टिफिकेट आसत, रेजिडेंस सर्टिफिकेट आसत, लँडाचे कितें इश्यू आसत, त्या शिवाय कितें डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसत, तांकां एड्रेस करून ताचो सुटावो करपाचो प्रयत्न हो सेवा पेडणे सेवा करतले. सर आतापर्यंत सांगूंक गेले जाल्यार खुबशे डेव्हलपमेंट हांगा करूंक जाता. पेडण्याक पोटेन्शियल आसा पण जशें जशें आमी फुडें वयता ताजेर आमी योजना राबयतले की फ्युचराक आमचें कितें करूंक जाता. कारण हांगा एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा सारको आसा. सो सभोवती जो आमचे लोक आसा पेडणेवासी जे आसा त्यांच्या खातीर कितें पोटेन्शियल आमी तयार करूंक शकता तांच्या सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर किंवा तांच्या आर्थीक मदती खातीर हाजेर आमी फुडाराक कितें ना कितें करतले. येस, ओके. तांच्यांनी पेडणेची उदरगत भूतकाळांत कशी जाली हें पळयल्लें आसा. वर्तमानांत ती कशी जाता हें तांकां दिसता आनी ताज्या फुडें जर भविश्या कडेन आमी पळयतले जाल्यार आमची जी पेडणे सेवा जी आसा उदरगतीची जी वाटचाल आसा ताचो पेडणेवासियांनी लाभ घेवचो आनी तांकां जो हातभार लागतलो आमच्या तर्फे ते घेवन उदरगतीची वाटचाल